बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक भोव आपरबेसो आयतार म्हणजे समियासो दीस, साबताचो दीस आणि कुर्पेचो दीस हांव मागतां. किर्तन 9:1 पहिली आणि दुसरी ओळ म्हणटा, हांव परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावतां, सर पदवेदार देवाच्या सावळेंत वस्ती करतां, आनी हांव सर्वेस्परा म्हणटा, तुमचो म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विस्वास. किर्तनगराच्या ह्या उतरां सांगता आमी समयाक बोपय सक्रमेंतांत स्वागत करया. आमच्या कांतारांच्या बुकांत दैवी गायना कोंकणी भक्ती गीता हातूं पान नंबर 109:2 काडया, पेज नंबर 192 कांतार वो इकरा, हिम नंबर 11 सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, सुमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोमया आसरो सोदून तुजो आयला, सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला, सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोमया आसरो सोदून तुजो आयला. लगी सोम्या वसोमी तुझे लगी आसा पुत्र जीविताची, कोण लगी सोम्या वसोमी तुझे लगी आसा पुत्र जीविताची, तुझ्या सूत्रान माका पवित्र, तुझे संगी रावो म्हाका पावो कर, तुज्या सूत्रान म्हाका पवित्र, तुजे संगी रावो म्हाका पावो कर, सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, जिवीत तिंगसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन वरसो, तूं सोमया म्हाका जिवीत तिंगसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोन वरसो, तुज्या सपन्यान म्हाका पवित्र, तुजे कृपेन जियो म्हाका पावो कर, तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र, तुजे कृपेन जिये म्हाका पावो कर, सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोमिया आसरो सोदून तुजो आयला,
आश्रय सोडून तुझो आयला सोम्य आश्रय सोडून तुझो आयला आश्रय सोडून तुझो आयला सोम्य आश्रय सोडून तुझो आयला आश्रय सोडून तुझो आयला सोम्य आश्रय सोडून तुझो आयला सोम्य आश्रय सोडून तुझो आयला सोम्य आश्रय सोडून तुझो आयला हालेलुया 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 म्हाका जेन्ना भोव पवित्र सक्रमेंताच्या हाजरपणांत येवन भोव पवित्र सक्रमेंताचें आराधन करचें म्हळ्यार त्या महोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावचें आनी सर पदवेदार देवाच्या सावळेंत वस्ती करचें आनी त्या सर्वेस्पराक आमी म्हणचें तूंच म्हजो आश्रो आनी म्हजें कोटें तूं म्हजो देव आनी हांव तुजेर दवरतां म्हजो संपूर्ण भरवसो अशें सोमियाक आमचो आश्रो करून घेतल्या वेळार सोमियाच्यो सुभासावणे आमकां लाबतात ताचे भासवण्यो कितें जावन आसात आमी वाचता किर्तन नवो जनी एकान थंयसर नव्यावळी तावन सोळावे वळपर्यांत देवाक आश्रो करून घेतल्या वेळार आमकां लाबच्या बरेपणा विशयांत आमी वाचता देखून म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्पर म्हजो आश्रो सर्वेस्पर म्हजो आश्रो महोन्नत देवाक म्हजें कोटें करून हांवें घेतलां महोन्नत देवाक म्हजें कोटें करून हांवें घेतलां देखून कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना देखून कसलेंच वायट म्हजेर येवचें ना मारीची पिडा म्हज्या तंबा सरशी पावची ना मारीची पिडा म्हज्या तंबा सरशी पावची ना सगळ्या म्हज्या वाटांनी म्हाका राखच्याक सगळ्या म्हज्या वाटांनी म्हाका राखच्याक आपल्या दूतांक देवान आज्ञा दिल्या आपल्या दूतांक देवान पात्राक म्हजो पांय आदळना जावच्याक पात्राक म्हजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते म्हाका सांबाळून धरतले सिंहाचेर आनी सर्पाचेर हांव चलतलो तरुण शिंवाक आनी नागाक हांव मस्तितलो तरुण शिंवाक आनी नागाक हांव मस्तितलो हांव तसो मोग करता देखून हांव तसो मोग करता देखून तो म्हाका निवारतलो तो म्हाका निवारतलो ताचे नांव हांव वळखता देखून ताचे नांव हांव वळखता देखून तो म्हाका राखतलो हांव ताका उलो मारतना ताका उलो मारतना तो म्हाका जवाब दितलो जवाब दितलो आकांतान तो म्हज्या संगता आसा देव म्हाका निवारता आनी सन्मान करता देव म्हाका निवारता आनी सन्मान करता लांब आवक दिवन म्हाका ददोशी करता लांब आवक दिवन तो म्हाका ददोशी करता सोम्याचे तारण पळोवंक म्हाका फावो करता तारण पळोवंक हालेलुया होजान्ना प्रेज द लॉर्ड अर्गा बापा ओगळाप जेसू छै छै पवित्र हालेलुया होजान्ना हालेलुया सोम्याचेर पातयेणी दवरतलो म्हाका जेन्ना कोणूच निराश जायना कोणूच तेजस पर जावना आज जर तर आमी बापूय सक्रमंताच्या हाजरपणांत ताचें आराधन करनासा देवान आमकां दिवचें एक वर्तें देणें ह्या पवित्र वेळार देव आमच्या हर एका गरजांनी पावता जर तर तुका एक पिडा आसा सोमी जेजू देव गूण करता जर तर तुका एक तत्वार आसा सोमी देव तो पयस करता तुज्या जिवितांत समस्या आसात तांतले परिहार तुका तो दिता देखून देवाचेर पातयेन आनी विस्वासान आमी ताका अर्गां आनी होगलाप दिवन गावया आमच्या कांतराच्या बुकांत कांतार नंबर H2H2 गांधी तोलो सोमिया कर गांधी तोलो सगळे मोची चिनी तुका समर्पितलो अर गांधी तोलो सोमिया अर गांधी तोलो सगळे मोची चिनी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिनी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमियाक अर्गां दितलो
सगळे माझे जेडी तुका समर्पितलो तुझा हाता धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाव सदांस मुझा ओठार गाजतलो तुझा हातात धरून मुझे मेट काढतलो तुझे नाव सदांस मुझा ओठार गाजतलो तुझो मोग करतलो तुझा बळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो अब्बा बाबा म्हणून तुका फुलो मारतलो आणि अर्घा दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घा दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हर एक मुझा गर्ज तुझा पायां पडतलो उपकारांक तुका हांव अर्घा दितलो हर एक मुझा गर्ज तुझा पायां पडतलो उपकारांक तुका हांव अर्घा दितलो हातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो हातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकीची न्ही सांडून तुझो आधार मागतलो आणि अर्घा दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घा दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो खालसा तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो खालसा तुका घेतलो तुझो म्हजो राय म्हजो जाय म्हणतलो आणि अर्घा दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सगळे दितलो स्वामियाक अर्घा दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया लोकांच्या वांजेलांत आम्ही वाचतां सव्या वसरान 19 ओळीर लूक चॅप्टर 6:19 समया जेजू क्रिस्त तावन गूण करची सखत वळतली आनी थंयसर आसलेल्या समेस्त पिडेस्तांक ती गूण करतली देंवसाराक लागलेल्यांक सुटका दितली खंय मगाच्यान समया जेजू थंय दैवीक सखत साक्षात रितीन संपूर्ण परिपूर्ण रितीन ती आसा ह्या भोवपळी सक्रामेंता थावन मगाच्यान ताजी दैवीक सखत वळता सगळ्या संवसारांत जो कोण ती स्विकार करता तांच्या जिवितांत अजापां विजमेता अद्भुतां जातात ह्या दिसांनी न्ही एक भयण क्लॉटिल्डा म्हणली मगाचे न्हू हांगासर आमकां फोन करून साक्ष दिता तिच्या जिवितांत व्हड आकांत आयलो तिका ट्युमर जाल्ले या गेड्डे जाल्ले ब्रेस्टांत डॉक्टरांनी परिक्षा करता आसतना म्हळें तें कॅन्सर जिवाक आपाय आसा म्हणून पयलें तांणी म्हळें सगळें विस्तारलां हाडांक सयत हृदयाच्या बरियांक लागलां व्हड आकांत खंत बेजाराय सकळांक पूण मगाचे न्हू ती दैवीक लोरेतीर मंदिरांत धांवन प्रसार जावनच्या त्या आराधनांत वांटे घेत आसतना तिका दैवीक अनुभव जालो तिने दया आनी काकूत मागली समियाची समिया तूं म्हजेर बिरमोत भाव म्हजी काकूत कर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर काकूत कर म्हाका भाचाव कर हांव तुका मानवांची जिणी जियेतली म्हणून समिया कडेन उलयता आसतना तिका अशें भोगले की बोपय सक्रामेंतांतले समिया जेजून तिका आपडलें स्पर्श केलो आनी तिका गूण केलें आनी अशें उपरांत ती दोतोरा लागीं वता आसतना परिक्षा करून पळयता आसतना दोतोरांनी म्हळें वय तुजी पिडा तुका उणें उणें जावन आमची आमकां दिसता देवाक जावं अर्घा
आमी ऑपरेशन करन जे कितें ते गड्डे आसा ट्यूमर आसा ते काडया आनी उपरांत टेस्ट करया म्हणून. वय गड्डे आसले ते कान टेस्ट करता आसतना थंयसर कॅन्सर नातले बगार केवल ते एक ट्यूमर सर्जरी मात्र करीचें पडलें आनी आतां ते संपूर्ण तरान बऱ्या भलायकेन आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्ग आनी जेजू होगला. जेजू होगला. म्हाका जनो आनी एक भयण सिस्टर एल्सना तानिकल म्हळें एक केरळाची सिस्टर हैदराबादांत वावर करून आसा. तिका थंयसर ब्रेस्टांत ल्हानशें एक फळ उदेलें आनी ती बी येली दोतोरांनी सुरवेर म्हळें तें कॅन्सर जावंक साध्य आसा. वेगीनच्या वेगीन तपासणी करीचे म्हणून ते सक्षण आपल्या घरा माय गांवाक गेली. थंयसर असल्या आस्पत्र्यांत ती टेस्ट करूंक लागली. ती तिका आमची कोंकणी भास येना जाल्यारूय आमच्या आराधनांत ती पळयता. आराधना वेळार सक्रमेंतांतल्या जेजूक तिणें उलो मारलो. जेजून तिका आपडलें आनी गूण केलें म्हणून ती देवाक साक्ष दिता. दोतोरागेर वेता आसतना दोतोरांनी तपासणी करून आतां रिपोर्ट दिल्या प्रकार पयलेच्या दोतोरांनी रिपोर्ट दिल्या प्रकार कॅन्सर आसा म्हणून हांगाच्या दोतोरां प्रकार कॅन्सर ना म्हणून आनी उपरांत तें ल्हानशें ऑपरेशन करून तें काडलें. उपरांत किमोथेरपी रेडियेशनाची खंयचीच गरज पडना. आतां संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा. ती आपल्या गांवांत मिसांवाक पाटी गेल्या. देवाक अर्ग आनी होगलाप दिता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. आनी एकलो भाव म्हाका न्हू प्रशांत डिक्रोज म्हणलो इगर्जींत जायत्या वर्तदारांत तो वावर करता. ताका एकाच वरा विशेश एसिडिटी सुरू जाली. गॅस्ट्रायटीस पोटांत भरून भरून येवचें हस्क जावचें हात पांय कमचें राती न्हीद पडना जावची मात न्ही ताका कितें कितें दिसोंक लागचें भिरांत कवजेणी हात पांय कमचें. केवल चाळीस चाळीस आनी पांच वर्सांची प्राय ही गरजेन ती मानाचो हुद्दो ताका आसा. एका कॉलेजींत तो शिकयता आनी जायतीं बरीं कामां करना आसा. तो खेदाळाचो भियेल्लो मनीस न्ही बरो शिकपी तो. तो म्हणटा कित्याक की वायटाची सकत म्हजे थंय आयली. पूण कोणें ताका सांगलें वय देवी कलोरित्र मंदिराच्या आराधना तूं वांटो घे तशेंच मिसाचें बलिदान पळय. ताणें अशें पळयत आसतना म्हाका जनो ताणें समिया जेजूक उलो मारलो आनी म्हळें ताणें समिया जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालतो सर अशुद्ध आत्म्यानो म्हज्या थंय आसची ती एसिडिटी म्हाका ती दिवची ती भिरांत कवजेणी आपदायर म्हजे हात पांय कामच्या बरी जावचें म्हाका राती न्हीद पडना जावचें या म्हाकाच कितें कितें दिसच्या बरी जावचें तें सर अशुद्ध आत्म्यानो कोठा स्पिरितानो म्हाका सण वसा समिया जेजूच्या नांवान हांव हुकूम घालता अशें ताणें मागलें. आनी तो म्हणटा दीस वेता वेता ताका धैर्य मेळ्ळें बोल मेळ्ळें ताणें केल्लें बरें ताका जिरवण जावंक लागलें राती बरी न्हीद पडोंक लागली. आतां आपरबयाचें जिणी तो जियोन आसा संपूर्ण बऱ्या भलायकेची जिणी. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्ग आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्ग आनी जेजू होगलाप जेजू छय छय जेजू भय म्हाका जेन्ना देवाचेर पती आनी विस्वास आमी दवरतना आमच्या जिवितांत अजापांचो अजापां अद्भुतांचो अद्भुतां विजमितांचो विजमितां देवाचे आशिर्वादाचो शिवर्स म्हाका जेन्ना आमकां चड आनी चड लाभता त्या देवाचेर पातयेणेन विस्वास दवरून म्हाका जेन्ना आमी देवाक अर्ग आनी होगलाप दिवन ताचें आराधन करया. गावी आमी गीत इरुवनागी इरुवा आतां न्हू नन्न कै हिडिदू नडेसुया आमच्या कंतराच्या बुकांत हिम नंबर H66 ऑन पेज नंबर 106 H66 ऑन 106 H60 आनी स पान नंबर 106 ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೇಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೇಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈ ನೀಡಿದ
ಇಳಿದವರೇ ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಇಳಿದವರೇ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಕರ್ತರೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತರೆ ಜೊತೆ ಇರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತರೆ ಇರುವವನಾಗಿರುವ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಕಳ್ಸಂದಾನು ರೋಮರ ಸರ್ವೇ ಸ್ಪರ್ಧೆವಾ ಹುಟ್ಟಿ ತುಜಿ ದೋಣ ತೋ ಬಚಾವ ಕತ್ತಲು ಸಗಳ ಸಂಸಾರ ತೊಸ್ಸು ರಾಯ ನಿಸುಮಿ ಹರಿ ಏಕ ವಾರೆ ವಾದಾಲ್ ತೋ ಶಾಂತ ಕರ್ತ ಹರಿ ಏಕ ಉಸಾಂಬಾಳ ತೋ ಪ್ರಶಾಂತ ಕರ್ತ ತಾಜೇರ್ ಪಾತ್ಯ ಅನಿ ವಿಶ್ವಾಸ ತೋರ ಅನಿ ತಕ ಉಲೋ ಮಾರೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದರಿ ಮೊರಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮರಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಡಲನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೆ ತೇಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನೀರಿನ ಮೀನಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ಧುನಿಮಕ್ಷಿಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಕುಳ್ಳೆಯುನ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಹಿರಿದಾದ ರಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಹಿರಿದಾದ ರಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
జై జయ मागणे हांव तुमकां बसयता बो पय सक्रमेंता समोर मोगाचनो आमी सहरू सांगता मेळ्ळे हांव सगळ्या संवसार भर विविध जाग्यार आमी आसूंक बरो विविध गांवांत आमी आसूंक बरो ह्या विविध कामां आमी करनासूंक बरो थोडीं ड्रायव्ह करनासात थोडीं घरांत वगत बसून आसात आनी थोडीं आराधनांत संपूर्ण तरां वांटेली जावन आसात आनी थोडीं वावर करनासात कुजनांत ह्या दुसरें घराचें काम ह्या थोडीं फॅक्ट्रींत वावर करता आसतना सयत आयकता सांग बरो पय मोगाचनो जमेच्या हाजरपणांत आमी आमचो वेळ करसूनचे केदें वर तें भाग आमचें आमी करेस्माचे दीस आराम करूंक प्राचेसाचो काळ आराम करूंक आमी तयार जाल्या मार्चाच्या 2 तारखेर म्हणजे येवच्या बुधवारा दीस आमी सिंजीचो बुधवार म्हूण आपयता म्हणजे आमच्या माथ्यार आमी सिंज घालता आनी आमी उडास करता पयत पुस्तकांतलीं तीं उतरां धुळींत धावन आयिल्ल्या मनशा तूं धुळीक पाटीं वेतलो यू आर डस्ट एन्ड अनटू डस्ट यू शॅल रिटर्न धुळींत धावन आयिल्ल्या मनशा तूं धुळीक पाटीं वेतलो सांगतास पातक रडोन जिणी बदलूंक देवान दिवचो तो उलो पातक रडा आनी जिणी बदला आनी शुभ वर्तमान सत्माना पातक रडा आनी जिणी बदला रिपेंट अँड बिलीव इन द गॉस्पल आनी सुवार्ता मानून घेया सुवार्ता कितें जावन आसा सुवार्ता जावन आसा कुर्सा उपरांत कुर्सार मरच्या उपरांत थंयसर पुनर्जिवंतपण आसा कुर्साच्या मरणा उपरांत पुनर्जिवंतपण आसा मात न्ही कुर्साच्या मरणांत उपरांत पुनर्जिवंतपण म्हणजे आमी गुलामपणा तावन देवाच्या भुरग्यांच्या जिविताक उतरता गुलामपणांतां आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना पातकाक गुलाम जाता रक्तामासाच्या वनोण्याक गुलाम जाता ह्या संवसारी लौकीक जिविताक खोटेपणाच्या सत्तेक दुश्ट सत्तेक पाताळाच्या सत्तेक यमकणाच्या सत्तेक देंवसाराच्या सत्तेक आमी गुलाम जाता आमी ह्या गुलामपणांतावन देवाच्या भुरग्यांच्या जिविताक दैवीक जिविताक आमी उतरोवंक आसा देखून सगळ्यो करिस्माचे दीस आमी म्हणयेत एका तराची उतरोवणी इट इज ए पासिंग ओव्हर होय आमची वळखच ह्या संवसारांत येता आसतना आमी विसरतां वा थोडे पावटी ती होगडावन घेता आमकां हर एकल्यांक मोगाच्यान एक वळख आसा वळख आसा म्हणजे आमी जल्मत आसतना कोणी कितें म्हणटात एक बाळशें जल्मालें म्हणटात आमकां कोणी नांवां आपयनात एक बाळशें चेडो गी चेडूं चरको भुरगो या चेडूं भुरगें जल्मालें आमी म्हणटा थंयसर आमची वळख तितलेंच चेडो गी चेडूं आनी एक भुरगें पूण जेन्ना आमकां बाप्तिज्म लायतात थंयसर बाप्तिज्म लायता आसतना थंयसर आमकां एक नांव दितात तुका तुजें नांव थंयसर दिलां देखून ओल म्हणटात ओल म्हळ्यार ओलावचें आपोवचें त्या दिसा तावन तुका नांवान आपयलें म्हाका आपोवंक सुरू केलें अब्राहम विन्सेंट डिसोजा म्हणून डिसोजा म्हळ्यार हांव डिसोजा गेल्या कुटुंबांतलो डिसोजा गेल्या कुटुंबांत आसली ती लक्षणां त्याचें सैम म्हाका तें येता देखून हांव डिसोजा पूण म्हाका आपयतात अब्राहम भाग्यवंत मनीस अब्राहम पयत पुस्तकांत जेलो आनी जायते भाग्यवंत तांकां अब्राहम म्हणल्यार नांवान आपयलां अब्राहम भावार्थाचो बापूय अब्राहम देवाचेर संपूर्ण पत्यांनी दवरून आपल्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक मुखार सरलो देवाचेर पातयलो देखून ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां ताणें अनुभव केली हांवें म्हज्या जिवितांत त्या अब्राहमा बरी जाय जयी आनी जावंक प्रयत्न करी जयी म्हजी वळख कितें हांव एक केवल ह्या संवसारांत जल्मल्लें बाळशें हांव एक भुरगो पूण हांवें अब्राहमा बरी जावंक प्रयत्न करीसी
विन्सेंट सांत विन्सेंट डी पावलो सोड आसता दोबळ्या धाकट्यांचो ताका मोग भोव भाग्यवान मनीस मागण्यांत तसो वेळ करशितलो भोव पय सक्रामेंता मुखार तसो वेळ करशितलो बरी मये सो भक्तिवंत हांवें म्हज्या बरी हांवें त्या सांता भक्तां बरी हांवें तसली जिणी जियेजई आनी म्हजी वळख हांवें चड आनी चड दैवीक खर घेजई स्वामी जेजू 40 दीस आनी रात उपवास करता म्हणून पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता देखून आमी करिस्माचे दीस 40 दीस आमी प्रार्थनेचो काळ जावन करसूंचे जावन आसा आनी स्वामी जेजू ते 40 दीस उपवास आनी प्रार्थना करच्या पयलीं जॉर्दान न्हंयेंत वचून पवित्र स्नान घेता आनी पवित्र स्नान घेता आसतना कितें जाता थंयसर आमी वाचता मार्काच्या वांजेलान पयल्या वसरान 11व्या आनी 11व्या वळीर पवित्र आत्मा एका पारव्या रुपार येवन ताच्या ताचेर देंवलो आनी तो पवित्र आत्म्यान तो भरलो आनी ताका आयकलो तो ताळो सर्गींच्या बापाचो हो म्हज्या मोगाचो पूत हो म्हाका हो वर्तमानवाला स्वामी जेजूची वळख पवित्र आत्म्यान अभिशिक्त जाल्लो आनी देवा बापाक मोगाचो आनी मानवालो आमकांय त्या बाप्तिस्मांत मेळची नवी वळख दॅट इज आ आयडेंटिटी पवित्र आत्म्यान माखलेले आमी देखून आमी म्हणटा हांव क्रिस्त हांव क्रिस्त म्हळ्यार माखलोलो आनी दुसरें पवित्र स्नान गेल्लो व्यक्ती म्हळ्यार देवा बापाचो भुरगो देवा बापाक मोगाचो आनी देवा बापाक मानवालो पूण आमच्या जिविताचे वाटेर ही आमची वळख आमी होगडावंक साध्य आसा सांलुकाच्या वांजेलांत 19व्या वसरांत पयल्या वळीत तावन 10वी वळ पर्यंत लूक चॅप्टर 19:1-10 आमी जाखेवा म्हळ्ळ्या व्यक्ती विशांत आमी वाचता जाखेव म्हणलो एक दुडवादीक मनीस आसलो एक सुंकागार आसलो एक ग्रेस्त मनीस आसलो आनी हो स्वामी जेजूची भेट करता आनी थंयसर आमी वाचता लोकाच्या वांजेलांत 19व्या वसरांत पयल्या वळीतान स्वामी जेजू जेरिको थावन जेरुजलेमाच्या वाठार आसलो म्हणजे जेरिको म्हळ्यार आमी पयत पुस्तकांत वाचता थंयसर लुटकार आसले खुनीगार आसले भोवपातकी मनीस आसले जेरुजलेम म्हळ्यार देवाचें देवाळ स्वामी जेजू जेरुजलेमा वचून आपलें मिसांव जारी करता सगळ्या मनशा कुळाक पातकाच्या गुलामपणांतलें सोडयता म्हणजे जाखेव त्या जेरिकोंत आसलो पूण ताच्या जिवितांत स्वामी जेजू येता आसतना ताका साल्वासांव मेळटा ताची खरी वळख उक्तावणेक येता परगटणेक येता उजवाडाक येता ताचें नांव जावन आसलें जाखेव जाखेव म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसलो एक नितळ मनीस पूण ताच्या जिवितांत नितळाया बदलाक ताच्या जिवितांत ताची वळखच तो होगडायिल्ली ताणें तोय एक आब्रहमाचो पूत म्हणजे एक जुदेव पूण तो परक्या देशा खातीर सुंक वसूल करतलो रोमागारां खातीर म्हणजे पयशे खर्चंच ताच्या जिवितांत ताच्या जिविताचो ध्येय जावंक पावलो आमी वाचता तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रांत 10व्या वसरांत 10व्या वळीर दुडवाची आशस्त सोर वायटाचें मूळ आनी हे आशा धरलेले सबार्थण देवा थावन पयसरल्यात मागण्या थावन भक्तीपंत जिविता थावन पयसरल्यात आनी आपलीं काळजां जायत्या लुकसाण हाडतल्या तसल्या वोंदोवण्यांनी शिंदून घेतल्या आमी पळयता जाखेवाच्या जिवितांत 2 संगती तो मोठो जावन आसलो भायल्यान ताचे ती आसलें एक लक्षण तो पळोवंक मोठो आनी थंयच भितरल्यान ताच्या जिवितांत एक अडकळ आसली देवाक मेळोंक तें जावन आसा ताच्या जिवितांत दुडवाची आशा दुडवाच्या मनशा विशां सांग लोकाच्या वांजेलांत आमी 2 लक्षणां पळयता एक दुडवादीक मनीस देवातान पयस करता देखून गॉडलेसनेस तो देवातान पयसरता आनी दुसरें पळयता आनी एक दुडवादीक मनीस आनी दुबळो लाजर मरण पावता आसतना दुडवादीक मनीस हेमकणाव येता कित्याक तो जिवंत आसता आसतना ताचे थंय दाया काकूत बिरमत नातली ही वॉज अ हार्टलेस मॅन देखून दुडवादीक मनशान 2 तरान जिवीत वीथ गॉडलेसनेस अँड हार्टलेसनेस
taka devna nastik anya katharan taja jivitant kalizna daya ka kudbir matna pun hangasar zakeu taje niz olok to nital nirmol devik manis deva saput mulle taje jivitant taka spasht taran ukte jata sat kityak taje jivitant have 8 sankti polelya त्या लोकाच्या वांजेला 19वा सरान पहिल्या ओळीत तांतवी बोल पर्यंत वाचताना पहिली संगत तो धावता मगाचनो लहान बुरगी धावतात कामगार धावतात पण हाता सकला असलेले मनीष नौकर धावतात पण धनी केदाळे धावना मानाचे व्यक्ती धावना अधिकारी धावना पादरी आबू या रिलीजियस धावना हो धावता म्हणजे तो त्याच्या जीवितांत खालतो जाता एक दुडवादिक मनीष ग्रेस्त मनीष मानासो व्यक्ती झाल्यारी ग्रेस्त जावना सोनी तो धावता किता तो धावता देवाक पळोंच्या आशेन तो धावता दुसरी संगत आम्ही पळेता धावता मातनी तो रुक सट्टा प्राय झाले मनीष रुका सडना तो रुका सडचे कामंस झाल्या सडत लहान भुरगे झाल्या सडतात मांकोट झाल्या सडतात म्हणजे देवा पळोंच्या खातीर लोकां मुखार तो पिसो जाऊं की तयार झालो लोक हसल्यारी ओढणी पण म्हाका देवा पळयसी देखून तो रुखा सोडलो आणि रुखा सोडलो मात नाही राखून रावलो तिसरी संगत मगाचनो जायते जण राखून रावतात बेजारान कितले राखचे मोडे राखल्या बरी राखला हांव म्हणटा बट हो ही इज ॲक्टिवली वेटिंग तो सोम्याक राखून असा देवाक राखून असा पण मगाचनो करिझ्माचे दीस देवाक राखून रावचे दीस कित्याक देवाक राखून रावता असताना देव आमकां मेळटलोच ताचो अनुभव आमकां दितलोच देखून उपवास प्राचीत मागणें बरें करण्यो आनी पवित्र वासप ह्या पांच संगती मुखांतर मोगाचनो करिझ्मा आमी जियेता राखून आमी रावता जाकेवी राखून रावलो सोमियान त्या वाटेन येवच्या खातीर आनी तेदना जेजू थंयसर आयलो आनी म्हणलो जाके वा सकला देव म्हणटना तो सरारा देवान आयलो तक्षण देवान आयलो ताज्या जिवितांत तो देवान आयलो पळयता ती पांचवी ह्या चवथी गजल तो देवान आयलो म्हणजे ताच्या घर वातावरण ताच्या हंकारात आवन आमच्या जिवितांत मगाचनो जायते संगती आसा त्याच संवसारांत आमी जिवन आसता जावं पुरो वायट पळोवचें बसणें चिंतप बसणें उलोवणें राग झगडें कोर्ट केसी पोलीस केसी आनी संवसारी रितीन केवळ दुडू आशा कर दुडू भांगार आस्तबदीक जोडचस्स एका संवसारांत त्या संवसारांत आवन आमी सकला देवन येसी ते भोव गरजेचे देखून आमी पळयता जाके वा ती पयली संगत धांवची दुसरी संगत सोडची आनी तिसरी संगत राखची आनी चवथी संगत त्या रुखार तावन देंवचें आपल्या घर वा हंकारात तावन देंवचें खालतो जावचें समया मुखार सरपडचें पांयांक पडचें आनी पांचवी गजाल आमी पळयता ताणें आपल्या घराक ताका स्वागत करचें आमच्या जिवितांत म्हाका जाणून देवाक आमी स्वागत करचें आमच्या घरांत आमच्या काळजांत जेजू ये जेजू मोचे थंय राव जेजू मोचे थंय तूं संगी आसताना नाका म्हाका खाय जेजूक आमी स्वागत करचें वही जाकेवान जेजूक आपल्या घरांत स्वागत केलो आनी जेजू सांगता तो जेवलो वय मोगाचनो आमी होडा बरवशान राखून आसता निमाण्या त्या जेवणाक सर्गींच्या सुखान देवा सांगात आमी जेवणा बसतल्या देव आमच्या सांगात आनी आमी देवा सांगता जेवणा बसतल्या उगडापणाचो भूक तिसरा वसर विसाव्या वळीर मोगाचनो ह्यो एक प्रवाद आसा आमी एक दीस देवा सांगता जेवणा बसतल्या जाकेव देवा सांगता जेवणा बसलो जेवणा बसलो मात न्ही सातवी संगत आमी पळयता तो रुपांतर जालो केवळ देवा सांगता जेवलो मात न्ही रुपांतर जालो ताणें अर्द वांटो दरबळ्यान दान केलो कोणाक मोस केला जाल्यार ताणें चार वांट्यांनी ताका पाटी दिवंक सुरू केलें ताणें समियाचो बाटलो करून सुरू केलो समियाचो समियाचे सरमांव आयकूंक सुरू केलें बऱ्या मनशां सांगता जेजूच्या आपोस्तलां सांगता बाटलावदारां सांगता संबंद दवरून तांचे सांगता जिवंक सुरू केलें दुडू दुडू जोडचें आनी कितें पयशे जोडचें आनी संवसार रितीन पातळ करचें जिवीत ताणें सांडलें आनी अकरेचे तो आब्रामाचो पूत जालो गुलामपणाच्या जिवितांत हांव भुरग्यापणाचें जिवीत देवाच्या भुरग्यापणाचें जिवीत बदल्लें बापूय सक्रामेंताचेर मोगाचेर आमी दिस्त घालया सोमी म्हाका तुका आपयता गुलामपणाच्या जिवितांत हांव भुरग्यापणाच्या जिविताक करिझ्माचे दीस प्राचेस असो काळ आरंभ करता आसतना मोगाचेनो आमी गुलामपणाच्या जिवितांत हांव देवाच्या भुरग्यापणाच्या जिविताक उतरवणी करया ताचे पसत आमच्या जिवितांत आमी धावया आमी सडया आमी राखून रावया आमी देवया
आम्ही पाय आंपडियां समयाच्या समयाक आमच्या जिवितांत आम्ही स्वागत करूया. ताज्या संगत आम्ही जेव्या आमच्या जिविताचे परिवर्तन आम्ही करून घेऊया. आम्ही आब्रामासो देवासो पुतू देवाची धू जावन आमचे जिवीत देवाक मानवाचेच असले महिमेवंत करून घेऊया. पान नंबर 117 तुझे थंय आसा वाडची सरसमिया, तुझे थंय आसा जिवीत, तुझे थंय आसा दया माया समिया, तुझे थंय आसा काकूत. आसा वाळची सर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवी, तुझे थंय आसा दया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू, तुझे थंय आसा वाळची सर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवे, तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोक्ता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोक्ता. तुझे थंय आसा सासनीक जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीक जीव, तुझे थंय आसा विशेव सोम्या, तुझे थंय आसा समदा, तुझे थंय आसा सासनीक जिवी सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीक जीव, तुझे थंय आसा विशेव सोम्या, तुझे थंय आसा समाधान. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोक्ता, तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोक्ता. समया लागी उलया जाके, समया लागी उलयल्या बरी उलया. समया तुका पळोवंक म्हाका आशा आसा, समया म्हाका तुका पळयचें म्हण जाला. तुजे शिवाय म्हज्या जिवितांत सुख ना, संतोश ना, म्हज्या जिवितांत पयशे आसा, म्हज्या जिवितांत आस्पदीक आसा, म्हज्या जिवितांत खावंक जेवंक न्हेसंक पांगरो सगळें आसा, बरें कुटाम आसा, बरीं भुरगीं बाळां आसात, बरी भाव भयणी आसात, बरी आव बापूय आसा, रावंक हें बरें घर आसा, म्हज्या लागीं मोबायल फोन आसा, म्हजे कडेन जाय आसलें बायक कार आसा, बरें काम आसा, पयशे आसा. थंय हांगासर इनवेस्टमेंट हांवें केला, बरें इश्ट, बरीं मनशां आसात, वळखीचीं आसात, घुमो करतलीं आसात, मान आसा, गौरव आसा समाजेन, पूण म्हज्या काळजांत ना विशेव, म्हज्या काळजांत ना समाधान. कित्याक सोम्या म्हज्या जिवितांत तूं नाय, म्हज्या जिवितांत दया काकूत आनी मोग ना. पय सोम्या तूं नातलें जिवीत अर्थहीन, दया काकूत आनी बिरमोत नातलें जिवीत अर्थहीन. सोम्या जागे वावरी म्हाका आयतूं परिवर्तन कर, म्हज्या काळजांत तूं ये, म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या घरांत ये. पय सोम्या म्हाका हाय आब्रामाचो भूत कर, म्हजी खरी वळख, म्हजी खरें अस्तित्व म्हाका उगडापें कर सोम्या, ये म्हज्या जिवितांत. तुझे थंय आसा दैवीक संतोष सोम्या, तुझे थंय आसा उजवाड, तुझे थंय आसा बोगसाणे सोम्या, तुझे थंय आसा दैवीक मोग,
तुझे थई आसा दैविक संतोष सोम्या तुझे थई आसा उजवाड तुझे थई आसा बोसाणे सोम्या तुझे थई आसा दैविक मोरी हात वयर करया तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता ही पवित्र घडी जावन आसा ही दैवीक घडी जावन आसा तुज्या जिवितांचो सुवर्त तें परिवर्तन हाडन आसा समेजेचो समर्पण दी तुजे काळीज समर्पण दी तुजे मन समर्पण दी तुजी सगळी कूड माता थान भायां पर्यंत विशेष जावन तुजे उलोवणे तुज्या जिबेन थान भायर सरचें हरियेक उतर तुज्या हातांनी जावन जे हरिय करण्यो तुज्या पांयांनी तुवें वेचे सगळे जागे समया समर्पण दी तुवें दवरचे सगळे संबंद तुज्या मोबायलाचेर तुवें धरचे ते मॅसेजीस एस एम एस जावन दी घेवनचे या पळोवचे तुज्या मोबायलाचेर तुज्या कंप्युटराचेर खंय तुज्या जिवितांत जे कितें तूं पळोवन आसाय जे कितें तूं आयकून आसाय सगळें स्वामी हांव समर्पण दी स्वामी तुज्या जिवितांत अजापान विजमितां करता जशें जाके वाक महान व्यक्ती ताणें केलो जशें आगोस्तिनाक ताच्या पातकांतलो ताणें सोडयलो पातकी आगोस्तीन आसलो भाग्यवंत सांत दोतोर सांत आगोस्तीन जालो महान जालो पाद्रे पियोको देवान घेतलो उंच उबारलो जुवांव पावल दुसऱ्याक कोलियरिसान त्या कारखान्यान तो काम करनासलो देवान ताका उंच उबारलो तेन्ना ताच्या जिवितांनी देवाक भेटोवन दिलें ताच्या जिवितांत आसलें दूख ताजी आवय सरिल्लें ताच्या जिवितांत आसलें दूख ताजो बापूय सरलें ताच्या जिवितांत आसली ती खंत बेजाराय ती दुर्बळकाय आनी कम्युनिस्ट देशांत आसली सर अनवरांनी समजशी पूण समया समर्पण दिता आसतना ताचें जिवीत केदें वर्तें महान आनी परजळीक ताणें केलें तुजें जिवीत तो परजळीक आनी महान करतलो समर्पी तुजें जिवीत समयाक आसा दैवीक कृपा सोम्या तुझे थंय आसा संपूर्ण तुझे थंय आसा वाट जिवी सोम्या तुझे थंय आसा सोडव तुझे थंय आसा दैवीक कृपा सोम्या तुझे थंय आसा संपूर्ण तुझे थंय आसा वाटची बी सोम्या तुझे थंय आसा सोडव तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता सर समस्या आशीर्वाद घाल बेसांव घाल समियांचे देवसराच्या सैतानाच्या बंदडे घाला असल्या सुरकाला आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया देवी कलोरेत्री मंदिरान विनवणी केल्या सर पिडेस्तां खातीर आमी मागता सुमिया जेजू जायते जाण पिडेस्त आसात थोड्यांक पांयांत एकादाराचे विकनेस बोळस नातल्या बरी जाता सोलोंकूच जायना पय सुमिया जेजू थोड्यांक पांयांच्या पोंदा ताळवेर किळे जाल्यात
आनी थोड्यांक हाड वाडलां पांयांचे सो लॉंग जायना दोंपरा गांडी भोव अस्कस जाल्या समया जेजू तसल्या पिडेस्तां बसून मागता हांव थोड्यांक पेंगटा दूख आनी थोड्यांची हाडां अस्कस जावन त्या पोट्रांची थायज बोन्स सो बिकम सो ब्रिटल ऑस्टियोमायलायटीस तांकां जालां अस्कत हाडां जाल्या समया जेजू सबार जाणांक दोम आर्थरायटीस गांठी गांठी दुखता समया जेजू तसल्या पिडेस्तां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता थोड्यांक भुजांची दूख स्पॉन्डिलायटीस पेंगटा भुजांच्या दुखी वरवीं गोमटेच्या दुखी वरवीं गोमटी हालोंक जायना तांकां थंयसर बेल्ट घालां भुजांची दूख समया जेजू पाठीक सयत बेल्ट घालीचें पडलां ऑपरेशन करीचें म्हणलां दोतोरान एका भावाक कॅलिस्ट म्हणल्यार भावाक पाठीच्या कणाची हाड माथ्या तान पेंगटा पर्यंत संपूर्ण तरान अस्क जालां तांचो स्लिप डिस्क सयत आसात वय समया जेजू कितलेशे जाणांक पाठीच्या कणाची दूख आसा हांगासर दुखांक गळोन हांगासर विनवणी बरोवन गेल्या समया जेजू तांची दया कर काकूत कर समया जेजू तांच्या हाडांक बोळ दी सकत दी पेंगटांत बोळ येवं दी तरणाटी आसा सबार जाणां कुटुंबाचे ते वडील जावन आसात पळय दादलो ह्या स्त्री कुटुंबाचो दिसभरचो ग्रास चडून तांकां बऱ्या पेंग पाठीच्या कणाची गरज आसा समया जेजू थोड्यांक बावळ्यांत दस्कत काय आसा पळय समया जेजू आनकी सबार जाणांक फायल्स पळय उदकाड येता जाग्यार थंयसर रगत येता थंयसर गुळे जाल्यात ट्युमर्स जाल्यात कॉलॉन कॅन्सर जाला व्हडल्या अनकिटीचें कॅन्सर थोड्यांक धाकट्या अनकिटीचें कॅन्सर पळय थोड्यांक ते अनकिटींत पॅसेजीस बंद जाल्या समया जेजू गूण कर समया जेजू बरें कर समया जेजू थोड्यांक ओवेरियन कॅन्सर गर्भाचें कॅन्सर आसा मुताच्या विश्व्यांक कॅन्सर जालां समया जेजू तांकां तूं गूण कर समया जेजू सोसूंक जायनातली ती दूख सांगात अमर्याद लस तांकां भोगता समया जेजू तुजेर पात्यतल्यांक बरें कर समया जेजू तुजेर पात्यता विस्वास जाता विशेश युरिनरी इन्फेक्शन आसल्या खातीर आमी मागता समया जेजू वय तांकां ते किडनी फेल जाल्यार थोड्यांक पँक्रियाटीक प्रॉब्लेम आसात आनी थोड्यांक त्या लिवराची समस्या विविध तरांची हिपेटायटीस वरवीं ती कश्ट जाता समया जेजू तुका सरसंग ती साध्य जावन आसा काळजाची पिडा साकरीची पिडा आनी रगताची पिडा हर एक तरेची पिडा गूण कर म्हणून आमी तुज्या लागीं लाल येवन आनी परातन मागता आयक आमचे प्रार्थन ये समया समया जेजू आमी मागता युक्रेन आनी रशिया मध्ये ते झूज आराम जाला त्या झुजा वरी सगळो संसारच प्रभावी जाला आमच्या भारत देशां सयत व्हड कश्ट संघर्श येवची साध्यता आसा पेट्रोलाक डिझेलाक आनी सर वस्तूंची मोलां वरवेचे मोलां वाडोवन जायते जाणांक कामाचे समस्या जावंक जायते जाणांक पैणाचे समस्या जावंक साध्य आसा वय एका तरेची अशांती ना अशांती येवन झुजाचें वातावरण सगळ्या संवसारार येत आसतना सर देशांनी सयत त्या झुजांत वाटेली जावची साध्यता आसा ह्या वरवीं जायत्य अर्थ अडचणी मातनी जायत तरेचे कश्ट संकश्ट लोनशा कुळाचेर येवचे आसात समया जेजू ह्या तिसऱ्या महाझुजांत आमकां राख समया वय समया सर्गीची दारां बडोवन आमी मागता शांतीच्या कुवारा वय शांतीच्या कुवारा शांती स्थापन कर ह्या सर फुडाऱ्यांत रशिया आनी युक्रेन आनी संवसाराच्या सर व्हडल्या व्हडल्या फुडाऱ्यांच्या मतींत तूं शांती समाधानाची चिंता घाल एकामेका शांती समाधानीन एकामेका समजून घेवन भाव बांधवपणान सर देशांनी आनी सर देशाच्या लोकांनी जी अशें घर म्हण आमी तुज्या कडेन परातन मागता आयक आमचें प्रार्थन ये समया समया जेजू सगळ्या मनशां कोण कश्ट जाता ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं कोरोना व्हायरस नवें नवें रूप घेवन येता डेल्टा ओमायक्रॉन आनी डेल्टा क्रॉन आनी विविध तरांचे रूप घेवन आसा ह्या वरी जायते रितीचे कस संकश्ट मनशां कोळाक आयल्या जायते जाण मरण पावल्यात आनी जायते जाणांक उस्वास घेवंक सोडूंक कस जाता विविध पिडेनी कश्ट जाल्यांक सयत चिकित्सा घेवंक कस जाल्यार जायते दाखतर मरण पावल्या नर्स मरण पावल्यान वय जायत्या देशांनी वरती आर्थीक अडचणी आयल्या समया जेजू ह्या कोरोना व्हायरस खरकतान आमकां वेगीनच निवार म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता आयक आमचें प्रार्थन ये समया समया जेजू हे आराधन इंटरनेटाचेर आंतरजाळाचेर पळोवन आसात आमचे भाव आनी भयणी सगळ्या संवसारभर तांचे खातीर आमी मागता तांचे मध्ये सबार जाणां प्रायवंतां पिडेस्तां मरणाच्या खटल्यार आसात दिदेला लागीं आसात तांकां सोसूंक जायना तांची पिडा देखून सोसूंक जायनासतना ती मरण आशेतात निराश जाल्यान देदस्पर जाल्यान समया जेजू कोणाकच निराश जावंक देदस्पर जावंक सोडिनाका समया जेजू सोसनी खायची ती जाणवाय फोक सान जाकोबान म्हणल्या वरी कोणाकी जाणवाय उणें जाल्यार देवा कडची मागोवन धाडून दी पण वय आमच्या जिवितांत कश्ट पिडा शिडा अनवार समस्या आनी दगदवणी आमकां घट करच्या खातीर सस्नीक जिविताक आमकां तयार करच्या खातीर ही जाणवाय आमकां पवित्रात्म्या ती धी समया जेजू पिडेस्तांक समया जेजू निराश जावन देदेस्पर जावंक सोडिनाका समया जेजू वेळार तांकां बरें कर समया जेजू तूं आसाय खरो देव नीज देव जिवंत देव तांचे सांगात तातूं राव समया जेजू तांकां आराम धर तांचे दुखां बसून काड मरये माये ती सांता भक्तां ती आंज बडयां ती तांकां बुजावण मेळो अशें कर समया जेजू आनी ताचे कश्ट हळू कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता आयक आमचें प्रार्थन ये समया समया जेजू जायते जाणां जायते तरांचे तत्वार आसात काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना आनी जायते जाणां घोव बायलां मदें मनस्ताप आसा सुख सोपजणी आसा आनी जायते जाणां भुरग्यांक आवय बापायन सारको मोग मेळना घरांत शांती समाधानाचें वातावरण दादले आनी स्त्रियो बेबदे जाल्यात
ड्रग एडिक्ट जाल्यात ह्या जायत्य संवसारी राटावळींनी पयशे खर्चांचच बुडल्यात की भुरग्यांक पावतत्वरी मोग दिनांतले वरी भुरगीं वाडटा आसतना वायट सवयांक वळख जाल्यात आमचे तरणाटे ड्रग एडिक्ट जाल्यात या आळशी जाल्यात सारकें शिकप शिकनात अर्ध्या अर्थांनी शिकप रावयलां आवय बापायक विदेही जायनात वयसमी हा जेसू ही सर त्या सांग तुज्या मुखार आमी दवरता आमच्या कुटुंबांत आमोरीस लेतीस ह्या मोगाचो संतोश अनुभव करी शंकर हर एक ह्या समी हा जेजू मोगाचो संतोश अनुभव करूंक फावो कर आमची कुटुंबां मोगाचीं बिडारां मोगाचीं पाळणीं मोगाचें रावळेरां कर म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता समी हा जेजू तुजो पवित्रात्मा आमचे धाड सगळ्या मनशाकडाचेर पवित्रात्म धाड आमच्या कुटुंबांनी पवित्रात्म धाड आमकां हर एकल्यांक तुज्या पवित्रात्म्यान आमकां बर ह्या करिस्माच्या दिसांनी तुका मानवांच्या रितीन प्राचीत उपवास मागणें दणवणी बरें करणे करूंक पवित्र आत्म्या ती आमकां चलोवन व्हर पावन आत्मा हे परमेश्वर म्हणल्यार गीत आमी गावया आनी पवित्र आत्म्याक आमचे ते आमी आपोवया पावन आत्मा हे परमेश्वर दिल में भर दो नव जीवन दिल में भर दो नव जीवन पावन आत्मा हे परमेश्वर दिल में भर दो नव जीवन दिल में भर दो नव जीवन जीवन दाता शांति प्रदाता अंतर्यामी अखिलेश्वर जीवन दाता शांति प्रदाता अंतर्यामी अखिलेश्वर अंतर्यामी अखिलेश्वर पावन आत्मा हे परमेश्वर दिल में भर दो नव जीवन दिल में भर दो नव जीवन शांति दाता शक्ति प्रदाता अंतर्यामी अखिलेश्वर शांति दाता शक्ति प्रदाता अंतर्यामी अखिलेश्वर अंतर्यामी अखिलेश्वर पावन आत्मा हे परमेश्वर दिल में भर दो नव जीवन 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 देवी गालिया बोपोई सक्रमंतीचे आशीर्वाद सोडच्या खातीर आमी तकली भगवान मागया प्रार्थोया ये देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन